सगल्यांक ह्यो बरो दीस हांव उलयतां आनी जेजूच्या नांवान तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार दितां. आयजून आसा सायबीण मांयच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. आयचे मिसाचे भेटेन वांटो घेवचे आदीं तुमचे आनी आमचे सुरक्षे पासत आमी फुडें दिता ते आदेश जतनायेन सांबाळूंक आमची तुमकां खालती विनंती. उपकार करून सगळे वेळार तुमी फेस मास्क घालून रावचें. आमच्या वॉलंटियर्सांचें तुमी आयकुचें आनी तुमकां दाखयल्ल्या जाग्यार तुमी बसचें. सेवा धर्मीक संभ्रमणी सोंपो पर्यंत तुमी तुमच्या जाग्यावेलीं हालची न्हय. तुमकां थंडयेची वा जोराची कुणां आसल्यार तुमी इगोर्जेंतली भायर सरचीं. एकामेकाक हात दिवच्यो, वेंग मारच्यो, समाजीक कुणां वाटावच्यो. हाय टच जाग्यांक जशे परी इमाजींग, डोर हँडल्स, रेलिंग्स, डोनेशन बॉक्सेस हांकां हात लावचे न्हय. कोणें जर सायबिणीक फुलां हाडल्यांत जाल्यार आमी इगोर्जेच्या एंट्रन्साची बास्केटी दवरल्यात तातूंत तुमी तीं घालचीं. उपरांत आमचे वॉलंटियर्स त्यो बास्केटी सायबिणीचे इमाजीशी दवरतले. इगोर्जेंत भितर न्हय म्हूण इगोर्जेंतले भायर कितेंच हाडचें व्हरचें न्हय. सेवा धर्मान गायोना एकलोच गावपी गायतलो. हेरांनी ओगेपणान गायोनांनी वांटो घेवचो. पवित्र कोमिन्यांव मिसाच्या शेवटाक आमी दितल्यांव. कोमिन्यांवची मांडावळ बरे भाशेन सांबाळची. कोमिन्यांव जिबेर न्हय पूण फकत हातांचेर घेवचो. इगोर्जेंतली भायर सरतना दारा लागीं दवरलेल्या डोनेशन बॉक्सांनी तुमची देणगी घालची. मीस सोमतोच वेळ दोगडाय नासतना इगोर्जेच्या एक्झीट दारांतल्यान एकामेकांतावन 6 फीट अंतर सांबाळून भायर सरचीं. इगोर्जेच्या दारा भायर आसलेलो हँड सॅनिटायझर वापरून जाय जाल्यार हात सॅनिटायज करचे. इगोर्जेंतली भायर सरतच जोम्यांनी एकठांय जावची न्हय. नोवेनाच्या दर एका दिसा आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांनी सायबीण मांयच्या मानाक वेगवेगळ्यो वस्तू तयार केल्यात त्यो आमी दर दिसा इगोर्जेच्या पॅरोकियल हॉलांत डिस्प्ले करता. तुमकां त्यो पळोवंक जाय जाल्यार ऑफिसाच्या टायमार तुमी पावता तशीं कुशीन येवन तुमच्यान त्यो पळोवं येता. तुमच्या सहकारा पासत तुमकां काळजान दावन देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी सायबीण मायन तुमकां आनी आमकां सगल्यांक सांबाळूं. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोन्यान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. एकाच मोन्यान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. तुका वंदन मान करूं तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्याक एकाच मोन्यान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. एकाच मोन्यान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. रितीच्या भावा भयण्यांनो, भाग्यवंत आंकवार मारेच्या जल्म दिसाचे परबेक तयारेचो आयज दुसरो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा
मारये भाशेन स्वभाव गुण आपणायता तेन्ना क्रिस्ताचे आमी जिवाळ गवाय. अंकवार मारयेक देवान विचून काडली आपल्या पुताची आवय जावन. ह्या तिच्या वावरान देवान तिका दिल्ले स्वभाव गुण तिणें दुसऱ्यांच्या बऱ्या खातीर वापरले. दुसऱ्यांक सदांच बरें करूंक आमकां ती एक नमुनो. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमी क्रिस्ताचो रूपकार घेतला आनी ताचे मिसोनार सीस आमी जाल्या. आमच्या उतरां कोरण्या आनी जिविताचे वागणुके वरवीं ताचो रूपकार आमी दाखल करूंक आनी ताचे जिवाळ गवाय कशें आमी चलूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मारयेचे विनवणेन देवा लागीं मागुया. आनी ही मिसाची भेट आमच्या जिवितांत अर्था बरी जावचे खातीर आमी पातकी वळखून घेवन आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. देवाची काकूत एकलो मारून सगळीं बराबर आमी म्हणुया. हांव पातकी सत वयता देवा आनी तुमकां बाबा बळिलो म्हजो सगळ्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतनान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच अंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वेस्पर देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutku, somia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, somia kakutku. Somya kakutko. प्रार्थना. काकलूत सारा देवा आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या सोगतायेंत आमकां बळ दी आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण आमी तुज्या लागीं विस्वासान मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तकरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या कोणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागिवोन पावलू कोरिंकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. तुमचो प्रितीमोग जावंक नासलोलो जावं दी. वायटांचो दुवेस धरून बरें तेच करीत रावात. खरें भाव भयण म्हूण मोयपासान एकामेकाची आपुरबाय करून दाखोयात. आपणा परस चड दुसऱ्यांक मान दियात. सगळ्या मनान बेसारमाय करे नासतना काळजाचे हुर्बेन सोम्याची सेवा करात. तुमकां बरवासो आसा म्हूण खुशाल रावात. कुश्टार दोगदामी थीर रावात. थांबोन आसतना मागणें करात. गरजेक सांपडल्या तुमचे भाव भयणीक मजत करात. वाटसुऱ्यांचो परामोस करात. तुमकां धुमालो दितोल्यांक आशिर्वाद दियात. हय आशिर्वाद म्हणटा ताचे शिराप घालूं नाकात. खुशाल आसतल्या बाराबोर खुशाल जायात. दुखेस्त आसतल्या बाराबोर दुखेस्त जायात. सगळ्यांकूच एकेच तरेन मानान वागयात. गर्वान फुलोवन भोवूं नाकात.
पूण ल्हानांक खालत्यांक लागीं घेयात। आपुणूच शाणी म्हूण चिंतू नाकात, कोणाकूच वायटान फारीक करूं नाकात, पूण सगल्या मनशाचे नोदरेक कितें बरें तें करूं सोदात। घडटा जाल्यार सगल्या लागीं शांतीक जियोंक तुमचें कोडे जाता तितलें करात। मोगाच्यानू पेल्याचो सूद घेवंक सोद नाकात, फारीकपणां घेवपी देव आसा। पवित्र पुस्तकान अशें बरयलोलें आसा, फारीकपण घेतलो तो हांव, दिवंक जाय तो दितलो तो हांव, उलयता तो सर्वेस्पर। आनिकूय अशें बरयलोलें आसा, तुजो दुस्मान भुकेलो जाल्यार ताका जेवंक दी, ताणिल्लो जाल्यार ताका पियोंक दी, कित्याक अशें करून तुका आपली कोन्याची लज बोगोशी कोत्तलोय। वायटांक तुजें जैत व्हरून दिवं नाका, पूण बरें तें करून वायटाक हारय। देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार। आमचो जबाब म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा। परतून म्हणुया, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा। ताणें ल्हानवीक चाकोणेचेर दिश्ट घाली, सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो। सोर बलिश्टान म्हाका केली अजापां, पवित्र अर्चीत सदां अर्चीत तांचें नांव। जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा। आपली भोक्ती कोत्तल्या थंय आमचो देव पिणके पिणकेन काकलूत दोळ्या दाखयता। आपलो बलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर कालचान मनांत बोर दवरतल्यांक धांवडायता। जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा। पदवेदाराक सदरा वयर शेवटिता, ल्हान विकांक तो माये मोगान वयर काडटा। भुकेलोल्यांक दादोस कोत्ता देण्यांनी, गिरेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता। जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा। उगडास धरून आपली दयाल मोगाचो इस्रायेलाक आपले चाकराक बालगिता। अब्राहमाक आनी ताचे दू पुतांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा। जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा। सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय। सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय। Ulojata somja, tuži zakraj kota, tuži sasna utram, kalsan balkula leta. Ulojata somja, tuži zakraj kota, तुझी सासना उतराव काळजान बाळगूळ लावलेता सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय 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 सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका परमणे
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हणा तुका सोम्या. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सोरेस्पराक वाकाणटा, देवा म्हज्या तारका सवें म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोनीचेर ताणें दिश्ट घाली, आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हज्या खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सर बोलिश्तो पवित नांव ताचें. ताची भोक्ती कोत्तोल्यांक पावता, पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावळ्याची तो सोक्ती दाखयता, काळजान गोर धरतल्यांक दिसपटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता, खालत्या मनशांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपल्या काकलुतीचो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणां घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक निते काळी केल्ली भासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथेशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ताव. मग चेशनू सायबीमांचे जल्माचे परबेक आमी तयारी करता. आनी आयज नव्यानाचो दुसरो दीस आनी आयचो विशय आमकां कितें भाशेन सायबीमांचे स्वभाव आपणावून जेजूचे जिवाड घोवाय जावंक उलो मारता. सायबीमांचो स्वभाव कसलो जालो काय? सायबीमांचो स्वभाव जालो सादेपणाचो. देवान तिका आपल्या पुताची आवय जावंक वेचून काडली. एक कुशालकायेन व्हडपणान जियोचे बदलेक ती सादेपणान जियेली. सादेपणांतल्यान ही कुशालकाय ती दुसऱ्यांक दिवंक वावुरली. तिचो सादेपणाचो स्वभाव आमच्या जिवितांत आमी आपणावून जेजूचे घोवाय जावंक आयज हो विशय आमकां उलो करता. दुसरे सुवातेर सायबीमांचो स्वभाव जालो दुसऱ्यांक आदार दिवपाचो. जे घडयेक देवदूतान तिका सांगलें, तुजी सोयरी एलिझाबेथ गर्भेस्त आसा, 6व्या म्हयन्याची ती आसा. हें आयकूना फुडें सायबीमाय धांवून धांवून धोणवणान तिची सेवा करूंक वेता आनी 3 म्हयने तिचेशी रावून मोगान सेवा करता. दुसऱ्यांक आदार दिवपाचो स्वभाव तिच्या जिवितांतल्यान दिसून आयलो. आनी होच स्वभाव आदार करपाचो आमच्या जिवितांत आपणावंक आयज सायबीमाय आमकां उलो करता. आनी हेकाच लागून आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू रोमकारांक बरोवन आमचो स्वभाव कसो जावंक जाय हाचे विशीं बारीकसाणेन आमकां सांगता. सुरवातेकूच तो म्हणटा, बरें करीत रावात. आमचो स्वभाव जावंक जाय दुसऱ्यांक बरें करपाचो. आमचो स्वभाव जावंक जाय भुकेल्ल्यांक जेवण दिवपाचो, थानेल्यांक पिवंक दिवपाचो, दुस्मानाक भोगसुपाचो, सादेपणाचें जिवीत जियोवपाचो. आनी तूं भावना जायतीं आमची बाबा भयणां आसात जी खरेंच दुसऱ्याचें बरेंपण वळखून दुसऱ्याच्या कोर्साक पावतात. आमी जाणात ह्या दिसांनी आमी ह्या संकश्टाक सांपडिल्लीं आसा. कोरोना व्हायरस ही महामारी ह्या संवसारांत उपरासल्या आनी जायतो लोक कश्टवता, भुकेन वळवळटा, पिडेंत सांपडलो आसा. आनी असल्या वेळार कांय आमची बाबा भयणां वेगवेगळ्या धर्माची फुडें सरून
एकामेकाक आदार दितात. असलेच एक जोडपें क्रिस्तांव धर्माचें, कातोलीक धर्मांतलें, वासय शारांतलें एरिक लोबो आनी मेरी तुस्काना मुखार सरलीं दुसऱ्यांक आदार दिवंक. हांचे कडेन तुमी खबर आयकली आसली, ती लग्न जावपाची आसली मायाच्या म्हयन्यांत. 2000 लोकांक तांणी आमंत्रण केल्लें आपल्या लग्नाक. पूण जेन्ना ही महामारी कोरोना व्हायरसाची उपरासली, ताणें आपलो निर्णय बदल्लो. लग्न जाली खरी, पूण सादेपणान ताणें आपल्याचें लग्न केलें. आनी जो देस्पेस ती आपल्या लग्ना सुमयार करपाची आसली, ते सगळे तांणी दुडू पिडेवंता पासत करचिले. सतपाला आयसोलेशन सेंटर हाका तांणी 50 बेड दिल्यो दुयेंती पासत. तशेंच मॅट्रस, पिलोज आनीक ऑक्सिजन सिलिंडर्स तांणी भेटयले ह्या दुयेंसांत सांपडलेल्या भावा भयणांक साल्वार करचे पासत, तांच्या दुयेंसा पासत. काय बरी ही वस्त तांणी केली. आनी एरिक लोबो म्हणटा, हांव इतलो खुशाल कित्याक जे दुडू हांव ओगडावपाचो ते दुडू हांवें एका बऱ्या वावराक भेटयले. जो देस्पेस हांव घरचे भायर म्हज्या लग्ना सुमयार हांव करपाचो तो हांवें दुयेंती पासत भेटयलो. लग्ना दिसाकूय ताचे व्हंकलेन जो गावन घातलेलो रेस्प्याचो विस्तीद, तो पासून तांणी भाड्याचो हाडलेलो. कित्याक हे पयशे गरिबां पासत, दुयेंती पासत भेटूंक. सायबांचो स्वभाव ताणें आपल्या जिवितांत आपणायलो. सादेपणाचें जिवीत ताणें केलें आनी एक घरचे वतांत ती पावली. आनी हातूंतल्यान क्रिस्ताक ताणें गवाय दिली. इतलेंच न्हय, पूण लोक जातूच दोगांयकूय भावुल्ली व्हॉलिंटियर कशी पिडेवंताची सेवा करूंक, जावं जेवण तयार करूंक, जावं ट्रेनीचेर थंयसर दुयेंतीक आदार करूंक. आनी तरेन ताणें क्रिस्ताची नीस गवाय ती जावंक पावली. तर मग बाबा भयणो, आयचो विशय सायबांचो स्वभाव आमच्या जिवितांत आपणावून क्रिस्ताचो जिवाळ गवाय जावंक उलो मारता जाल्यार आमी आमकांच विचार करुया, म्हज्या जिवितांतल्यान सायबांचो स्वभाव सादेपणाचो जावं गरजेक आदार दिवपाचो दिसून येता काय? हांव म्हज्या घराप्यांत वा शेजाऱ्याक वा गांवांत म्हज्या स्वभावा वरवीं क्रिस्ताचो जिवाळ गवाय जाता काय? तर ह्या मिसान वांटो घेता आसतना सायबांचे मजतीन देवाची कृपा आमकां मागुया. दुसऱ्याचें बरेंपण चिंतून सादेपणान घडटा ते भाशेन दर वेळार दर घडयेक आमी दुसऱ्यांक आदार दिवंक आनी हे तरेन दुसरी आमच्या भावा भयणांक आमी क्रिस्ताचे जिवाळ गवाय जावंक आमकां बळ दिवून ह्या मिसान कथकथ्यान मागुया. उबी रावया आनी काय आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. आमचो जबाब जावन आसा. दयाल बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकत कर. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपल्याक देवान दिल्ले स्वभाव गण वळगून आपल्या परजेच्या बरेपणा खातीर वापरून आनी अशें ते मारये भाशेन आमा समेस्तांक देखीवण नमुणे परजोलीत आनी गवाय जावंक ताका बापाचो आदार मागुया. जबाब. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो येवजण तयार करतना मुखेल्यांचो, तानेल्यांचो आनी बिराड नासल्यांचो हुस्को दवरून तयार करूंक ताका बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमकां जण एकल्याक देवान स्वभाव गूण फावो केल्यात, तर ह्या स्वभाव गूण खातीर आमी देवाक सदांच दिनवाशी जावंक आनी हे देवान दिल्ले स्वभाव गूण
आमी दुसऱ्यांच्या फायद्या खातीर वापरूंक आमकां देवाचो आदार मागया. जबाब दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची ताकद कर. आमच्या भुरग्यांनी मारयेची देख घेवन आपल्या आवय बापाय जाणट्यांक आपल्या शिक्षकांक सवे मोगाल जावंक आनी तांच्या देगीच्या उतरा प्रमाणे चलूंक तांकां बापाचो आदार मागया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची ताकद कर. सर्गीच्या मोगाळ बापा ह्या वेळार काय आमची मागणी आमी तुका बारल्यांत दोयेन तूं आयकून घे आनी तुका जाय जाल्यार ती आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमीन. Tukac Papa Sur Moshe Ditan Tuka Ekanye Tukac Ponta Sur Moshe Tujensten Korka Shele Moshe Hatke Moshe Pange Svikar Adam Koshe Tu somoimo por kort korum Shuv kovor sopleang divum. मोच्या बाबा बहिणो मोच्यान तुमचें बलिदान सर्वेस्को द्या बापा कमांत असतें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्यास पुताच्या आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान बेचयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया जेसूचे नांवी आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदारान सासनांचे देवा सर्व कळ्यान सरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कांय नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती अंकवारी मारेक आमी मान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वन दिता तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची त्या वयर जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दरबार तुजे तर महिमा वाखाणटा. तांचे संगाती आमचे थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dorparanzo sorvespor tu sorcani sonsar bolan tu shats voi bofan sorkin tu casoi sorkin tu casoi Sorves forashena vieta, sorves forashena vieta, taka soy, taka soy. Un sorquito soy, un sorquito soy. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर
तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र करून आमी मागताव सावथी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरोन संगवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो कादीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच आनी काल्स घेतली तो नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हातली पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासणी कोराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawataco goć porgocznia. Somia Jesu ami hondo katao ani hekashitle bigetao title bauti tu hoi bovan Jesur amin tu shemoron porgotao. Papa, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी अजबिताचो उंडो आनी श्रवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत दिलें आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सुबेसो घडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाब साहेबा लिग्नेरी आमच्या बिस्कू साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः शेवणपणांचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भयणी बाबांची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेजतांक तुजे पळसोडीत मुखार पडोवंक फावो कर. आमा समेजतांची दया कमाय मागता आमकां मरे देवाची मागीर सांगायतीन शपथी बेगोन तुजे बेगोन दूद उरता आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सद्या सुखांत आमकां वांटो दी. तां सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू तायन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोरवंदन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. जेजून शिकवले मागणे सगळे बरोबर आमी उच्चारूया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची फातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सवर्ण जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाच्या रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांनी स्टोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिसकाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. तुमची सवय आसूं.
एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जेसू देवाचो पूत सादेपणान जियेलो, दुसऱ्याचे बरेपण ताणें चिंतलें. ह्या वेळार जेसू घेवंक तयार जाल्यान सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका शांती मेळटली. जी आमची बाबा भयणां लोक संपोर साधना वरवीं हे मिसाचे बलिदानान वांटो घेतात, तांच्यान पोरशी मुसमिसाक येवंक जायना. तांचे पासत आमी आतां स्पिरिच्युअल कम्युनियन ओत्मीक कम्युनियाचे मागणें म्हणटल्या. म्हज्या जेजू, भोव पयस संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गेच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडवलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमचे कितें दिनवास आयची मिसाची मांडावळ करतल्या दोतोनीचो जमो बायगून जुजेवास हांच्या भुरग्यांक तशेंच देव संदेशकारांक बरे भाशेन तांणी ही मिसाची मांडावळ केल्या. तशेंच आयच्या दिसाक जे आमचे वॉलंटियर्स आसात तांचे पासत आमी देवाक दिनवास दिता आनी तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर्वेस्पर देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळमान आमचे थाय दुराव गोरसा काताव सदांच तूं पाव. मोगाळमान आमचे थाय दुराव गोरसा काताव सदांच तूं पाव. माहे काकुतीचे माहे मोगाचे माहे सोशेगणांनी बोललेले. माहे काकुतीचे माहे मोगाचे माहे सोशेगणांनी बोललेले. आमच्या कोसांनी
आमच्या दुखांनी आमच्या वेगणांनी फावतू सोदी आमच्या गोरजांनी आमच्या दुखांनी आमच्या वेगणांनी फावतू सोदी माये काकुदीचे माये मोगाचे माये सोशेगुणांनी बोललेले माये काकुदीचे माये मोगाचे माये सोशेगुणांनी बोललेले